साहेबा आईजूई लाइट गेली. मम्मी मम्मी अगं राव राव येता. जाना जाना ते आन सांगू नका. माता फोन लाइटिंग डिपार्टमेंट आन अगे काढी ना ते शी वाज आडली सोदाचेच तांचे. चल रे बाबा शे वसून यो न्हू तुजे एग्जामी आसात न्हू. पुरो पुरो पॉलिसी मारी नाका वयता हांव. बाबा सांभाळ हां. आगो बाप डिपार्टमेंटान गेला. ओय बायोची एग्जामी आसात न्हू गो. हाचे सदांच पाड पडला. हे सगळे ते प्रोजेक्ट आयला ताका लागून जाता. आगो 10 विला आसलेत खंय आनीक 10 विला बांदूंक सोदतात खंय तें अशें म्हणून आयकलां हांवें. 10 बांदून लायटीचो प्रोब्लम सुरू जाता आनी गार्बेजकूय ते थोड्याक कशी कडयतात. हे मेळें उदक सगळें ते तोळ्यांक सोडलां म्हणटात. आनीक आमची पंचायत सुसेगाद न्हिदल्या. हें उदक आमचें बांद पावलां आनी आमच्या आंगार पासून गेलां दिसता. आमी पंचायतीक बोटां दाखयतात. ह्या भायल्या लोकांक विकला कोणें आमच्या लोकांक न्हय. पुर्वजांनी सांबाळून आमच्या हातांनी दिल्लेलें तें अशें सोडून दिवंक येता. सारकें गो तुजें. A little of love, a little of hope, living life with a smile every day. A little of fun, a little of grace, aiming high for the sky, come what may. Have no fear, I'm always near, says the Lord. I'll be the way. A little of love, a little of hope, living life with a smile every day. अरे ये पार्ट एफसी गोवा चार प्लेयर करू ना मरे. एफसी गोवा चार्ट मरे ये पार्ट बरे ना. एफसी गोवा उज पालो दिसत माका. करू ना जाल्या कि जाले. तो न्यू प्लेयर येल ना रे तो तरी कितें शो कोतालो. दोन पयस जोडटालो पूण चया रे कितें जात जाल्यार रे. टायम पासांग हाडला. कित रे सामकी भिकणां घेन येला. आरे कितें मेळटा तेका चड नाटकां करिनाका. हे दीस मातशा म्हारेगात चलतात. कितू तेप जालो एकू पार्टी गेले. जीप सारकी तंदुरी आशिल्ली. आरे चड टेन्शन घेयनाका. आमचे बरे दीस रोखडेच येतले. अरे हेनरी भुरगे येवंक ना रे. तूं खंय रे ह्या दिसांनी दिसतीच पडो ना. असो ह्या मेगा प्रोजेक्टान गांवची वाट लायल्या. कितले प्रॉब्लम जाल्या. सारकी लायट ना. उदक मेळ्ळें जालां. गार्बेज वाडल्या. दुयेसां वाडपाची भिरांत जाल्या. आमी तरणाट्यांनी कितें तरी करूंक जाय. ह्या सोमाराक एक मिटींग दवरल्या लोकांक शिडकावपाक. तुमी येतले मरे. शुअर रे. डन आमी पावलेच. शुअर रे आमी आसतले थंयसर. चल येता आमी आनीक बॅनर मारूंक जाय. बरें हेनरी. आरे आमकां वय मोडचेंच पडटा ना जाल्यार फुकट आनी एक लॅक्चर आमकां आयकपाचो पडटलो. वय रे ह्यो मिटींग करून कोणागे फायद जाला. गोवर्मेंट आपल्या जाय तेंच कोता. सारकें. रॉडनी मॅडम तूं ह्या वाटेन. होय आयकूंक आयलां गांवांत मिटींग जावच्यो आसात म्हणून म्हज्या प्रोजेक्टाचेर हाड. म्हाका तुजी चडूच गरज. सांग मॅडम. व्हडलें कांयच ना. तुमी तातूंतल्या भायर रावात. कीप सायलंट आनी हेनरीकूय कॉन्फिडन्सांत घेयात. डन मॅडम. पूण हेनरी
अरे रॉडनी है गे एन्जॉय योर सेल्फ आणि हे हेनरिक दी विथ मनी एवरीथिंग इज पॉसिबल ओके मॅडम ड्रायव्हर अरे हेनरी शिम्मो वर्षा जियेतलो तुझेच वाचतालो हांव काय बरें सोबीत बरयलां रे तुवें हातूंतल्यान कितल्याच लोकांक सद्दां कळोन येतलें खंयचेच पडटा सगळीं मिटिंगेक येनाच थोडी मनशांक येवन भियेतात जाल्यार थोड्यांक पडून लेगून गेलेले ना देखून एटलिस्ट ते पेपराचेर वाचून तरी तांचे मन उजवाडल्यात 100% सारखे तुजे अरे तातूंत व्हडले व्हडल्याचे हात आसा बेश्टेच त्या रोखड्यान कित्याक पडटा तुमकां लांब फुडार आसा अरे बस त्या गांवचे निसंटण जाल्यार फुडार आनी कसो उरलो सारखे गांवचो फुडार आमच्याच हातान आसा ताकाच झिजता हांव अरे हेनरी कसो आसा तुका सोदून सोदून थकलो आनी तूं हांगा बसून सुशेगाद च्या मारता कितें जालें ताचें मातशें पळय ताच्या घरांत तो आनी दोन रूम बांदूंक सोदता पूण 6 महिने जाले पंचायतीन ताका अजून एनर्स दिवंक ना तूं सारको आसा मरे होय सगळें सारकें आसा पळय पळय बोल्सान कितें पडटलें काय म्हूण अशें रावतात आसतले ते बोल्सान कांयच दिवपाची गरज ना इतलो तेंप जालो जाल्यार सोमती आर टी आय फायल करतले गमोन येतले खंयची फायल खूंय शिरपयल्या आर टी आय तें आनी कितें अंकल आर टी आय जावन आसा एक बरें हत्यार असलें इन्फॉर्मेशन भायर काडूं पूण आमी भलतेंच करता भिरांतीन ओगी रावता बानबुडूच नाका म्हूण आमी आमचे हात धुता सारखे तुझे तू तुझे वाचो राजा तूच तशें सांगतय तो लोकांक उत्साह लायता तो फोटींग मनीस तू काय जबाब दिन ते तुझे कितले गाणे घालतात पण ताका घेऊन हांव कितें करू ताका कुरसार मार ताका कुरसार मार ताका कुरसार मार पण ताणें कितें केला ताका कुरसार मार ताका कुरसार मार म्हाका हात धुवपाक उदो हाड बरें सायबानो ह्या प्रमाणीक मनशाच्या रोगता विशीं म्हजो कसलोच गुन्यांव ना ही जबाबदारी तुमची अरे रॉडनी घेतलो मरे तो पैसे अरे बाबा विथ मनी एवरीथिंग इज पॉसिबल अरे रॉडनी जेसन हेनरी हेनरी कसो आसा गुड गुड आम्ही मातशे तुझे ना मातशे राव कितें बाबा हॉस्पिटलांत राव हांव येता थंयसर हेनरी कितें जालें बाबा गुवळ येयली खंय इस्कॉलान हांव मातशें ताचेशी वयता ही इज एडमिटेड सॉरी बरें हेनरी या आमी तुका व्हरतात चल या तूं आय थिंक इट इज डेंगी सगळे सिमटम्स तशेंच कितें दाखयतात डेंगी आनी आमच्या गांवांत लेट्स नॉट बी सरप्रायज्ड दिस इज नॉट द फर्स्ट केस ह्या दिसांनी आमकां मलेरिया आनी डेंगी दोनूय केसीस जायत्यो मेळ्ळ्यात आमच्या गांवांत असलें केन्नाच आयकूंक ना कितलो सोबीत नितळ गांव आमचो आनी आतां सगळें घडटन जालां उदरगतीच्या नांवान आमी आमचेच फोंड वचपी सारकें तुजें इट
इतलेंच न्हू अशेंच उरलें जाल्यार आमकां सुस्का लेगून घेवंक अवघड जातलें. मेळ्ळ्या उदकांतल्यान जायतीं दुयेंसांय भितर सरतलीं, गरमी वाडटली, आनी जे आमी दुसऱ्या गांवांत पळयतात तेय आमच्या गांवांत जावन चड मेळ्ळ्यान चलना. आयज आमी ताका अंडर ऑब्जर्वेशन दवरुया आनी फाल्यां रिपोर्ट आयल्या उपरांत कितें करचें तें पळोवया. बरें, हांव म्हज्या रावंडार पडटा. थँक्यू सो मच डॉक्टर. थँक्यू रॉडी. तुमी दोगूय आसून बऱ्याक पडले. बाय द वे, तुमी म्हाका कित्याक मेळूंक आयले? आमी तुका तुज्या मिटींगेक कितें हेल्प जाय जाल्यार विचारूंक आयलेले. ओ वाव, थँक्यू थँक्यू तुमकां दावें. सांबाळे वरेगांव. श्युअर. चल आतां हांव मातशें म्हज्या भावाक फोन करतां. वडनी, पयशे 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 आमी परत दिवया आनी पयलो आमचो गांव सांबाळया. Of love, a little of hope, living life with a smile every day, a little of fun, a little of grace, aiming high for the sky, come what may. Have no fear, I'm always near, says the Lord. I'll be the way. A little of love, a little of hope,